Okay, greetings. Thank you.
अमच्या संततीक बसायलेल्या भागी प्रकाशन तो आसूं ताच्या हातांत कसलेय नष्ट जायना जावं बगार वर्त तो पुनर्जीवनपणांचो आनी इनाम दिवनसो दीस उदेताना ताका तुज्या भक्तां बराबर पुनर्जीवंत कर ताचे अपराध आनी पातकां भोगस आनी तो तुजे समे अमर जिवीत आनी सस्नाचे राज जोडूं क्रिस्त आमच्या समया वरवीं काकुळतीच्या बापा आनी सर भुजाणीच्या देवा तू सस्नीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाचो काळोंक जिविताच्या उजवाडान बदयताय दुखांत सुस्कारतेल्या तुज्या साखरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी खरतेपणे मागता सरस परा जा तूं आमचो आसरो आनी बळ आनी ह्या दुखांच्या काळोखा आनी वेळा पाथावन तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार तुज्या पुतान आमच्या समयान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवत आमकां दिलें आनी ताचे सशी धांवन ती शीण कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर दुखां पुसून वेतली थंय आमच्या भाव भयणी कडेन आमकां एकवटून एकवटाय क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सस्ना सोबी Thank you.
pace, ani putace, ani povitrat mence nave. Amen. Am cea smian Jezu Krista ce curpa, Deo asomog, ani povitrat mence so e quartum ce să ve asom. Mogacea bavinino, azi am isăcăr dhangasăr, amcea bava Rafael Luisacea, antim păinar, tăcea sangata vantogion, antacea atmea hătir magong, angasăr ame aileau. Jezun mâlne, punaruthan ane, jivan păn au mânu, resurrection and life. And așa, Jezun amca bas dilea, to amca ek dis tăcea sangata, sarga răzantă amca raung to ditolo mân. Ia bărvoșan ami sagăd angasăr tăcea Rafael acea atmea gătir maugung angasăr ai leau. Sabar pat kaan tăne keleant, ani guneau tăne keleat, tăcea navan amin deva lagi, tăcea gunaun khartir amin bakshane magia. Ani așe, ia povitri tin faute pari vantă gheum ce gătir, amin tăiar zavia. Haum patki, sarpadi dar deva, Sorpadvida Deva amci kakult karun, ani amci pat kam boksun, amka sasnacha jivita paun. Amen. Sarpadvida Deva amcha Bapa, tujo put melo ani marnantlo punarjivan zalo man, bhavartyan ami olkhun ghetau, tache savay morun gelya, Rafael amcha bavak savay morun gelya, tache varvin santasan punarjivan zaunk phaukar man, ami tujo lagi magtau. Am cea samian tuja puta Jezu Krista urmi, to khoro dev, tuja savem povitrat mancha ek panan, jietani raz vart salaita, sasnan cha sasna. Amen. उगड़ा पण पुस्तकांतले वसप तेदवा हाँ एक नवो आकाश आणि नवी पृथ्वी देखली पहिलेसो आकाश आणि पृथ्वी नपईन सल्ली दरियोई नान सल्लो तेदवा हावें ते पवित्र शहर म्हणजे नवे जेरुसलेम देखले होरे ताक मेळोंक वेचे हुकले बरी नेटोन आयते जल्ले ते आता सर्गिंतान देवोन येतले आणि शियासना कुशीतान आयल्लो वोट ताळो हवे आयकलो आतापणी मनशामध्ये देवाचे बिडा जले
तो तांचे मध्ये रावतलो ती जातली ताची परजा आणि तो जातलो तांचे मध्ये सदांस वस्ती करता तो देव तांचे दोळ्यांतली दुखां तो पुसून काढतलो ह्या फुडें मरण आसचें ना दूख वा रडणे वेळाप आनीक आसचें ना कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला तेद्वा शियासनार बसलेल्यान म्हळें पळय आतां सर्व वस्तू हांव नव्यान रचतां हांवच आल्फा आनी ओमेगा आरंभ आनी अंत हांवच जीव दितां तें झरीचें उदक जो कोण तान येता ताका पियोंक हांव हें उदक फुंक्याक दितां जैते वंद जातल्याक हें सगळें दायज मेळटलें हांव तसो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो देवाचें उतार हें Daniel, tu ești sfânt.
Sărbători tu ce sove aso. Luca permane, Jesu Cristo ci șobuarta. Tăvelii, Jesu aplea sisang comunalo, tumci cam brambanda, ani tumci dive peton dara. Aplo dini pati în garaie un dar arbori itana, tăcșen te mukte în cartelea sacrambari tumi zaia. Lăgna cea jevna gillo, aplo dini, chedala pati eta gai mânon, tăgi vaat polonus te răutat. Aplo dhani pati etana, zage ravon taya rasat te sakor bagit sai. Karen sau tumka sangta, dhanins aple kam arbantalo, ani tanka jevun abosun, mode bhovon tanchi seva kartalo. Aplo dhani mode anier va fantyar etana, zage astlele sakor bagit sai. Deva ce utar he, Suporte ce avut travor vii, băxum pat camce. Cristătei, ujamaga cea, bavan ani băinino, am să bau Rafael Luis, tăge nirjiu kudu, angasari, a deu mandirant vișeu, getastana, ca uda aseta, toadea mâine adi, muge jivitan, gătle, clan, și gătan, angasari, slaxar aslea, kude, bicha, ca un gelo. Antin ser boson astana, e ca voi, aplea, sadan, pansor, sanja, burgia, geuno, ती आई दी दरिया देगे का आई दी अनि या भुर्ग्याक दोरियो पड़ों इत्ती खुशी जली की हासो नासोन उड़ोंक लगलो अनि इल्ले वड़ान तो मनालो अम्मा नानु अंदु बने कटला अवे मनाली आई तो कट्टु अनि या भुर्ग्यान कितले संतोषान ये क्लांशे रेवे चरित घर बनले बार ये खुशेन तो बनुंता सुल्लो सुमार वेळ तने काढलो थोड़े पोटी पडले पण निमाने ते घर बनचांत तो जैते वन झालो या सक्सीड झालो आणि भारी संतोषान तो असताना दर्याचे लार पहिले लहान लारा येऊन यासली उपरांत एक वडले लार आयले आणि येऊन ताणे बांधले घर सगळे कोसलावून सोडले आणि हो भुरगो रडोंक लागलो म्हजे घर पाड झाले म्हणून आवय म्हणाली काय बिये नका पुता इनोंद मने कट्टु येनागुदिल्ल मगच भावन आणि वहिनीनो मनशाचे जिवीत अशेंच रेवेचेर बांदल्या घरा परी संवसारांत जल्मत आसतना आमचें घर बांदूंक आमी प्रारंभ करतां आनीक हें घर आमचें जीवन म्हणलें घर बांदूंक आमी कितलें प्रयत्न करतां आमची कूड पळया आमची कूड बऱ्या तरान आमी वागयचय आमचे कुडीक संतोश जायचे म्हणल्या खातीर कितली बरी कन जतन घेता आमी वेळा वेळार खाण खातां आमकां कुडीक न्हेसोंक वस्तूर आमी उपयोग करता आमचे सोबीत दिसच्या खातीर कितें पुरो करता पूण म्हाका चनो ही कूड म्हणलें जीवन कितलें तेंपाचें आमी त्या विशयान चिंतिना कितलो तेंप आमी वाचता आमी कोणी चिंतिना एक दीस आमकां मरोंक आसा आमी म्हणटा मरोंक आसा पूण म्हज्या जिवनांत मरोंक आसा म्हणलें सबार पटी म्हाका तें चिंताप येवंकूच येना म्हळ्यार एक दीस आमकां मरोंक आसा तें स्वस्त देखून आमची त्या कश्टांनी वागयल्ली कूड आमी जतन केल्ली कूड पिडा आयिल्ल्या वेळार दोतोरा लागीं वचून कितले पयशे करसून आमी बरें जावंक प्रयत्न केल्ली ही कूड एक दीस मरण म्हणली संगत आयिल्ल्या वेळार तें लार आयिल्ले वेळार मरण म्हणलें लार आयिल्ल्या वेळार कसलोन पडलें जिवनाखेर जालें मागीर ना मागीर जाय म्हळ्यार पत्ते जिवंक ना ह्या संवसारांत अवकाशच ना रेवेचेर बांदलें घर आनी एक फाटी बांदयेत पूण आमकां मरण जाल्या उपरांत परत्यान जियेवंक ना एकच फावटी ह्या संवसारांत हांवें आनी तुमी जियेवचें आमचो भाऊ परच्या दिसा ब्रेस्तारा दीस चिंतनांतल्या बरी मरणाक वळख जालो पूण मरच्या पयलें सुमार 3 म्हयने तो अनकॉन्शियस मतीहीन आशिल्लो तें आमी जाणा आनी हो आमचो भाऊ कितलें एक माया मोगाची जिणी जियेवन आशिल्लो आज इतलो वर्सांक इगर्जीन पळयता आसतना म्हाका बगलें राफायल लुईस खंडीत आमकां मोग आसो नाजाल्यार तुमी इतल्या वर्सांच्यान तुज्या मरणाक येतना एक सादो व्यक्ती आनीक एक बरें मोगाचें जिवन तो जियो नाशिल्लो हांव ताज्या घराक मस्त फावटी भेट केल्या प्रत्येक जावन ताजे पतीन डेजी बायांगासर आसा तिका कुंगार व्हरतलो आनी तो ताजे पतिणीची मोगान जतन घेतलो हांव जाणा
ताणें सांचें आसलें कांय भियेनाका हांव कॅटरिंग कांय म्हण हाडून येता नुस्त्याक तुका हाडून येता हर एक दीस येताना कांय पण येयलें हाडून येतालो ती पेज मात करतली उठलें तोच हाडून येतालो आनी आपल्या पतीन असो ताणें मस्त मोग केला आनीक तिणें हें चिंतू ना तो पयलें मरात म्हूण कित्याक म्हळ्यार तिजी भलायकी बरी ना पूण हो आमचो भाऊ तिजी जतन करचो तो सुमरण पावलो हें जावन आसा मनशाचें जिवन एक भागी मरण ताका फावो जालें म्हूण सांगेत आनी ताचें जिवन अंत जालें जाल्यारय तो सोमया थंय जियेवंक गेला म्हणलें सत आयच्या दिसा आमी समजून घेजय आनी प्रत्येक जावन आज ताजो एकलो भाऊ बिसायब बिशप ऑज्वाल्ड आमचे संगे आसा तशेंच ताचे दोगे भयणी आसात खंडी जावन ताका वर्त तें दूख वर्त तें बेजाराय आमचो भाव ना म्हणून पूण देवाच्या कुशेक हर एकल्यान आमी कालतीमान घालूंक आसा ताजें मरण जालें तशेंच एक दीस आमकांय मरोंक आसा म्हणलें स्वस्त आयच्या वचनांत जेजू सांगता आपलो दोनी केदळा पाटी येता गा म्हूण साखराक कळ्ळें जाल्यार तो जागो रस्तो आसलो आनी थिंचिनांतल्या बरी तो धनी येत जाल्यार आनी हो साकर जागृत ना जाल्यार ताची स्थिती कितें जावंक पावत बागी जावन आसा साकर आपलो धनी येताना जागृत आसचो ताका मेळत जाल्यार देखून मोगाचे न्हू आमी जायचय त्या भागी साकरा बरी जागृत आसचें खंयच्याय घडये म्हाका मोर येवं दी खंयच्याय रितीचें म्हाका मोर येवं दी आनी खंय कसल्या स्थितीन दी म्हाका मोर येवं दी हांव भियोंचो ना हांव मरणाक तयार आसा ही जावन आसा हे जावन आसा जे आमची जाप देखून मोगाचे न्हू आज आमच्या भावाच्या आत्म्या खातीर आमी मागया आमी सर फस्कांच्या काळार आसा जेजू मरण पावलो तितल्या रकेर जावना तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो देखून हांवें आनी तुमी फातयेवचो जेजू खाली मरण पावलो जेजू न्ही मरण पावून पुनर्जीवन जाल्लो जेजू हांव आनी तुमी फातयेवन आसा त्या जेजूचेर आमकां भरवसो आसा आनी ताणें आमकां सांगलां हांव मुखार वचून तुमकां एक वाट तयार करतां आनी जेजून पयलें वचून आमकां सर्गींच्या राजाक वचूंक अवकाश करून दिला आनी आमी ताज्या वाटेंतल्यान समकल्यार आमकां हांवें सर्गींचे राज तो उक्तें करतलो आमकां जियेवंक अवकाश करून दितलो आमच्या भावाक खंडीत जावन सर्गींचे राज फावो करतलो म्हण आमी भरवशा ताच्या जिवितांत कितें असकत कांय सुखी केलें जाल्यार सुमी काकुळदार सोमी ताका भोगसूं दी आनी साश्णीक जिवीत ताका लाभ अशें करून दी ताज्या मरणा ते दुखे सरल्या ताज्या कुटुंबाच्या सान्यांक तो बुजवण पाठोवन दी तशेंच आमकांय समेस्तांक बऱ्या मरणाची कृपा तो लाभ अशें करून दी आमेन तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात सर्वेश्वरा आमच्या कणवळ्या बापा तुज्या साकरा रफायलाचे सडवणे पासून आमी तुका हें बलिदान समर्पितां
जेजू आपलो सोडून धार म्हण ताणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो तर तो ताका दयाळ मनसुबदार मनसुबीदार कशें आतां पाळूंक मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता त्याच क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सर्वस्पर तुमचे सवय आसूं आमची पातकां ओळखून उबारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदोदरा आनी सस्नांच्या देवा सर काळे आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो संवसाराचें तारण मनशाकुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण ताचे उद्देशी देवदूत तुका प्रणिपात करतात आनी तुजे मुखार ससण्याच्या ससनाक संतोसतात तांचे संगती आमचे एक ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणांची इजर तुझ्या पवित्रात्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी हांत खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परे जेवण जातच ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आनी सासणी करारचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात तसो गोड पर घटूया मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता
सर्वेस परा अक्या पृथ्वी चेर विस्तार ले ले तुझा पवी सभे सोबडास कर अनि फ्रांसिस आमच्या भगवान बापा जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकीवर घबराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस परा तुझ्या साखरा राफायल लुईसाची काकुळतकर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय जसो पवी स्थान वरवीं जिजो बराबर तो मरण पावलो तसोच ताजे बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणासोबर वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकुळतकर तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे भरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्त तांची हिदया कर म्हण आमी मागता अंकार मरये देवाचे माये संगाती भगवान धर्म दुतांनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजे महिमा गांव कपका फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्व द्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझी नाव पूर्वी जाऊ तुझी राजकाई तुझी खुशी सर्गा सांगता तशी संसारान जाऊ आमचो दीस पडतो सर्व वाटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पाकांत पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नांच्या सस्नां समयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी पेज नंबर 186 D 73
प्रार्थुया प्रीतिवंत बापा या आमच्या संसाराच्या पयणा वेळार तुझे पुताचे मांस आनी रगत आमचे वटेशी जेवण जावंक तुवें दिले त्या पवित्र जेवणांत तुवें पोसलेल्या आमच्या भावाक राफायल लुईस सस्न्याच्या जिवीत जेवणाक आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे व नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सर्वोदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मोन तुमचेर आशीर्वाद घालो वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धरता हालेलुया हालेलुया देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया दायकन बसा मोगाच्या न्हू आमच्या बाबाक अंतीम आदेवस मागोवंक आमी हांगासर आयल्या ताज्या मरणांतें आमी दूख भावता प्रत्येक जावन ताज्या मरणांतें दुखे सरल्या ताजे पतीन डेजीबाय हांगासर आसा तिका तिजो भाव बिशप ऑजवर्ड लुईस ताका तशेंच ताज्या दोगां भयणी हांगासर आसात तांकां तांच्या बाबाच्या मरणांतय दुखेस जाल्यांत तांकां आमी बुजवण पाठयता तशेंच ताज्या कुटुंबाची मोगाची हांगासर आसात तांकांय आमी बुजवण पाठयता सरकार जावन खंडीत जावन तुमकां तो बरें मागोवन धाडटलो ह्या आमच्या बाबाच्या आत्म्याक 26 तारखेर म्हळ्यार पुर्वां बुधवारा दीस सकाळीं 11 वरांचेर मीस दवरला तुमी सर्वांनी हें सापोणे म्हूण चिंतून मिसाक येजय म्हूण कुटुंबाच्यांनी विनंती केल्या आतां एक विशय सांगूंक खुशी व्हरता आमी मरणाची रीत जाल्या उपरांत सिमिस्त्रींत आमी मोन मातयेक पायतल्या आनीक ताज्या फोंडार तुमी माती घालतात आनीक त्या वेळार तुमचे हात ती ताका माती लागता हांव जाणा आनी थंयसर भायर येता आसतना 4 टॅप थंय हात धुवंक 4 टॅप्स आसात पूण इतल्या लोकांक ते 4 टॅप्स पावनात हांव जाणा 4 न्ही 8 घाल्यारय पावनात कित्याक म्हळ्यार तुमी तितले जण आसात इल्ले लायनीर रावचें पडटा कोणाक साद आसा तुमी रावा आनीक कोणाक सा थंयसर रावचे बदलाक तुमी शिदा मुखार येया आनी हांगासर 2 हॉलां मदें जायते उदकाचे टॅप्स आसात मस्त आसात तुमी हांगा येवन तुमचे हात धुयेत थंयसर रावा नाकात मस्त गुंप करच्या बदलाक थोडी मुखार येया आनी येवन हांगासर हॉलाच्या मदें घात आसल्या टॅपांत हांव तुमचे हात माती लागली तुमी धुवंक अवकाश आसा हें तुमच्या गमनांत तुमी घेवचें आतां मरण पावले आमच्या बाबाच्या आत्म्याक सर्वांतर्पेन श्रद्धांजली भेटयता सांत तेरेज बी वाड्याची माजी गुरुकार्ण सिसिलिया डिसोजा जाणा हांव आसा एक राज जाका म्हणटा सर्गाराज वडा सुख संतोशाचो तो गांव ना पिडा त्या गांवान ना मरण ना कांय आकान बगर सस्नांक जियेतेलें हांव वय मुगाच्या न्हू सांत तेरेज बी वाड्याचो आमचो भाव राफायल लुईस 21/11/1946 केम्मणच्या नडुकुद्रंत जल्मोन ह्या संवसारांत 76 वर्सां जियोन 20 तारखेर ब्रेस्तार सांजेर मरण पावलो आनी तो कश्ट नातल्या कितेंच खंत दूख बेजाराय नातल्या ह्या संवसाराक पाटी येवंक जायनातल्या सर्गाराजाक जियोंक गेला आमच्या बाबा राफायला विशेंत सांगचें तर तो देवादीन सावेर लुईस देवादीन स्टेफनी लुईस हांच्या 8 जाणां भुरग्यां पैकी हो भाव 7वो हाचें प्राथमीक शिक्षण केम्मणच्या सांत फिलोमिना इस्कॉलांत आनी उपरांतलें मिलाग्रीस कल्याणपुरांत जालें
सिकप झाल्या नंतर आपल्या बापाई सांगता गावांत बेसायेच्या कामांक कुमो कर नासुल्लो अशें आसता उत्यावरच्या देवदीन सैमन फेर्नांडीस देवदीन क्रिस्तीन फेर्नांडीस हांची दुसरी दू डेझीमा फेर्नांडीस डेझी लगी 8/1/1976 अंत ताचें काजर जालें डेझीमा होनयेक मुस्त कुमो करतलो तिची भलायकी बरी नातिल्ल्या वेळार आस्पत्रे व्हरूंक ताका समान वाट नासता कश जातले ताका मुस्त आशा आसली आमकां नडकुदुरगरान एक रस्तो करीजे सकडांक एक वाट जायजे म्हणून ताणें कशें तरी साधन करून नडकुदरूक रस्तो केलोच ताणें ताच्या दिसपट्ट्या ग्रासाक लागून एक लॉरी घाल्ली तशें ल्हान ल्हान घरां बांयो बांदून दितालो ताका रांदपाची बरी महेत आसली तो रुचीक रांदप रांदतालो तशें आसतना ताणें युनीक कॅटरिंगांत 25 वर्सां वयर वावर केला तो कल्याणपूर पंचायतीचो मेंबर जावन आसलो आमच्या वाड्यांत मोर्ना काजारां कितेंय कामां आसल्यार तो येवन कुमो करतलो दुबळ्यांचो ताका मुस्तू मोग तो एक सुडसुडीत कामांचो मनीस ताका ह्या पिडेन ग्रासून सोडलें परतून ताका उठोवंक जावना 2.5-3 म्हयने आस्पत्रेन कश्टालो ताच्या कुटुंबाच्यांनी मुस्त प्रयत्न केलें तो देवाक जाय आसलो देवान गेलो आतां आमच्या वाड्याचो गुरकार फुलांचो तुरो आरपिता ताका आमी ससणांचो विशव म्हणया ससणांचो विशव दी ताका ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फंकोन दी समाधानेन ताचो आत्मो विशव घेवन दी ताच्या 7व्या दिसाचे आनी म्हयन्याचे मीस 26/4/23 इकरा वरार दवरला हेंच आपोवणें सकडां घरच्या दुखेस कुटुंबान आपोवणें दिलां आतां धन्यवादाचीं दोन उतरां April 20 तारखेर मरण पावल्ल्या दिसांत हांव येदोळ पर्यंत तशेंच राफायलाच्या अस्वस्थ जाल्ल्या दिसांत हांव येदोळ म्हणसर घरा येवन दिल्ल्या कुमो केल्ल्या धन्या देवाक तशें मिलार मायेक काळजान थावन आर्गां दिता February 5 तारखेर थावन April 20 तारीख पर्यंत मौन परिस्थितीर KMC हॉस्पिटलांत 19 दीस ICU ताची शुश्रुषा केल्ल्या सर दोतोरांक धन्यवाद पटयता प्रत्येकांनी विशेश तरान आमकां सर रितीन आमचे बरोबर मार्गदर्शन दिल्ल्या डॉक्टर लेस्ली लुईस तुमकां आमचे धन्यवाद ह्याच दिसांनी हरियेका मेटा मेटार थंयसर आपली सेवा दिवन आसल्या डॉक्टर मारिया पायस तिका आमच्या कुटुंबांत हांव धन्यवाद पिलार फादर्स फादर नितेश निमाणो सक्रमेंत दिवन आपलो अमुल्य वेळ दिल्ल्या फादर तुमकां देव बरें करूं मणिपल KMC कितेंच सुदारण जायनातल्या दिसांनी दुसरी वाट नातल्या घडये उडपी मिशन हॉस्पिटलाक हांगासर दाखल करी जाय पडल्यान थंयच्या सिस्टर डिना आनी स्टाफ तांकां आमच्या कुटुंबांत देव बरें करूं म्हणटा आमचो केम्मण फिरगज विगार बाब विक्टर डिसोजा तांच्या सर सहकारान मार्गदर्शनाक तशें सेवेक आमचे हार्दीक उल्लास पटोवन धन्यवाद दिता
वाड्याचो गुरकार मने संतान लुईस ताच्या सर सेवेक देव बरें करूं म्हणताना हॉस्पिटलांत आसताना तशें देवा दिन जाल्ल्या दिसा हांव येदोळ म्हणसर येवन मागणें रजार जेवण खाण हेर कुमो दिल्ल्या सर वाड्यागरांक शेजाऱ्यांक सर्वांक धन्यवाद मोर्नाचे अरेंजमेंट केल्ल्या मनीस प्रकाश प्रेरा तशेंच क्लॅरन्स तुमकां धन्यवाद डेजीमाच्या भावा भयण्यांक सैऱ्या धैर्यांकी देव बरें करूं निकपाच्या सुवातेर सेवा दिल्ल्या भावांक धन्यवाद कॅमन डॉट कॉम युट्यूबार लायव्ह केल्ल्या देव बरें करूं एका उतरांत सर्वांक देव बरें करूं मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भवार्थाचे साली प्रमाणे पाळतना धन्यान देवाक विश्वासून प्रार्थुया ही आमच्या भावाची राफायलाची आमी मातयेक लायता ही ती विनाशी कूड सर्वस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळोवंक अशें मरणाच्या जळांतलो आनी पातकांच्या फसांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या खांदार सस्नीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भगवंतांचो संगत ताका फावो जावं संवसाराक तो मेलो जाल्यारय तुजे थंय तो जीव जियो आनी ह्या जिवितांत अस्कतकायेन ताणें केल्लीं पातकां ताचे तुजे अगणीत काकुळटेन ताका भोगोस क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन आमेन देव तुका स्वागत करू आनी
ce mâncare ești? Mâncare, mâncare. Așa. Fond tuvem povitr kelei ashe jari kudi nikepung te upkartat tari punarjivan pananso bharvoso vadaitat he amchem prarthan manunge ya fondan tuja sakrak rafaelak shant vishev melo tuns amchem punarjivan pan ani jivit dekun taka punarjivan panant पुनर्जीवंत करतस तुझ्या मुखामळा उजवाच्या उजवाडान सासनाक प्रकाश भोगूंक ताका पावय तू आम जियेताय आनी राजवड चलयताय सासनांच्या सासनाक आमेन आमच्या भावाक ह्या जिवितांतलो आपणा सरशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जीवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी अविनाशी करूं करतलो देखून आमच्या भावाक स्वामीच्या अधीन करून करुया स्वामी आपले आपणे शांतीन ताका व्यंगू आणि निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवंत करूं आमच्या भावा पासून आमच्या समयान जेजू ख्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत आमकां सतमंता तो मरण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यारय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमंता तो सासनाक मरचो ना लाजराच्या फंडार तूं रडलो समया आमची दुखां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या बोवाक सासनीक जिवीत दी आपले पाप रडला सोराक तुवें सर्ग बसयल्लो आमच्या बोवाक तुज्या राजांत घे आमच्या बोवाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारले ताच्या भगवंताच्या जम्यान ताका एकठांय कर आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसले ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्यांव बवर्ताचे बजणेन आनी सासनीक जिवीताच्या भरवस्यान आमकां धैर्य दी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव खंयचे जावं धन्यवाद सर्वेश्वरा आमी तुज्या लगीन प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या साखराची रफायलाची काकूळ कर आपणे आपल्या करण्यांनी शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मन आसलें खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्या थंय एकवटायलो तेच परी तुजे काकुळतीन सर्गीन देवा बापाच्या दुतांच्या वरांत ताका स्वागत मेळूं ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन देवा तूं भक्तीभरीत मागण्यांक कान दिताय आज भक्तीन निकेपिल्ल्या ह्या तुज्या साखरा राफायलाक विंसलेल्या संगत्या सर्गींच्या सुखांत वांटो मेळूंक ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं सासनांचो विशय सर्वेस्परा तुजी खुशी जाऊं तुजी खुशी
ತನಕ ಈ ಕಾಪಿಯ ದ್ವಾರ ಲಾತಿ ಸ್ವೀಕಾರ.